With polling day approaching, MGP President Deepak Dhavlikar has cautioned voters against falling prey to rumors that may spread over the next 2 days. He appealed to public not to believe any unverified information and to remain calm during the crucial period. Dhavlikar urged voters to make informed decisions and cast their vote wisely, emphasizing the importance of responsible participation in the democratic process. ह्या 2 दिसांत खूब अफवा येतल्यो. खूब जाण कितें कितें उलयतले. युती तोडपाचो प्रयत्न जातलो, एकामेकाक मोकळो करपाचो प्रयत्न जातलो. हांव आव्हान करता सगळ्यांक तेचेर विश्वास दवरूं नाकात. आनी विश्वास दवरनासतना मतदानाक भायर सरा. चडांत चड मतदानाचो हक्क बजयात आनी मोठ्या मताधिक्याक रितेश रवी नायकाक निवडून हाडा. ह्या रितेश रवी नायकाक जरी 8 म्हयने आनी 6 म्हयने मेळ्ळे आसत जाल्यार परत फुडें ताका 5 वर्सांची निश्चितूच मेळटली तितलें कार्य केलें जाल्यार. हे मुद्दम म्हाका नमूद करूंक जाय, कारण तो एक बरो भुरगो आनी बरो संस्कार आसा आनी एज्युकेटेड आसा. काल तेच्या भाशणांतल्यान तरी म्हाका बरें दिसलें की तो बरो कितें तरी बरो विचार ह्या समाजाचो करता. तेन्ना परत एकदां मागता सगळ्यां कडेन की तांणी रितेश नायकाक प्रचंड बहुमतान ह्या युतीच्या उमेदवाराक निवडून हाडचें अशें हांव आव्हान करतां.